आज सकाळीच एक गोंयांत एक व्हायरल न्यूज जाली ती म्हटल्यार गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या भलायके विशीं आणि गोंयकारांक हुस्को जालो तो म्हटल्यार जी व्हायरल न्यूज जाताली की मुख्यमंत्र्याचेर एंजिओप्लास्टी सर्जरी जाली म्हणून. ताच्या उपरांत आमी द वॉयस फॉर गोंय चॅनलान खुद्द मुख्यमंत्र्याक फोन मारलो आणि विचारपूस केली की तेंची प्रकृती कशी आहा. तेन्ना आमकां तेंच्यांनी सांगलें की आपूण आहा तो स्वता आपले चॅकअप करपाक आयिल्लो आनी आपली जी प्रकृती आहा ती बरी आसा सांगलें आनी सगळे रिपोर्ट आतां नॉर्मल आसा. ताच्या उपरांत दनपार आयज जे बीजेपीचे अध्यक्ष आसात दामू नायक हांच्यांनी सावथ गोवा हांगासर एक पत्रकारांक ब्रीफ करतना तेंच्यांनी सांगलें की मुख्यमंत्री बरोबर आपूण स्वता उलयल्लो आसा आनी तेंचेर एंजिओप्लास्टी जी सर्जरी आसा ती जाल्लेली आसा, बट तेंचे सगळे रिपोर्ट सद्या नॉर्मल आसा आनी तांकां डिस्चार्ज मेळ्ळो आसा अशी तेंच्यांनी म्हायती दिली आनी ते बेगिनात गोंयांत येतले अशें तेंच्यांनी सांगल्या उपरांत गोंयकारांक एक बरी गजाल आयकपाक मेळ्ळी. ताच्या उपरांत सगळी कडेन तरी आसतना लोकां मदीं संभ्रम जालो की एके सायडीन मुख्यमंत्र्यान सांगलें की एंजिओप्लास्टी जावंक ना, दुसऱ्या जे अध्यक्ष आहा ते म्हणटा की जाल्या. सो ताच्या उपरांत आतां सांजे खुद्द मुख्यमंत्री 5 सुमार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी व्हिडिओ काडून आपूण स्वता आपली प्रतिक्रिया गोंयच्या लोकां खातीर आपूण दिल्ली आसा. ती म्हणल्यार तेंच्यांनी सांगलें की आपल्याचेर एंजिओप्लास्टी सर्जरी जाल्ली ना जाल्यार आपूण स्वता आपले जे चॅकअप आसले ते करपा खातीर पुणे हांगा रुबी हॉल क्लिनीक हे हॉस्पिटल पुणे हांगासर चॅकअपाक आयिल्लो आनी जे रिपोर्ट आहा ते आपले सगळे नॉर्मल येयले आसा. आपूण स्वता आतां डिस्चार्ज जाल्लो आसा आनी आतां आपूण आपल्या फॅमिली बरोबर पुणे हांगासर आसा आनी फाल्यां पर्यंत आपूण गोंयांत रिटर्न येतलो अशा तरेची जी प्रतिक्रिया ती स्वता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी दिलेली आसा. आनी गोंयकारांक जी हुस्को करपाची गरज ना हे एकंदरीत ह्या व्हिडिओंतल्यान लोकांक कळलें आसा. अपडेट जी कितें आमकां येतली तो पर्यंत तुमी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.